एवरीवन, वेलकम बॅक टू द चॅनल. हा समजा सगळीं बरें आसतलें म्हूण आतां पयलीं मुगे पोटाक कोता ब्रेकफास्ट रेडी कोता नाल्यार पोटांक कांय ना जाल्यार कामाय जावपा नाय ती. सो पयलीं हांव ब्रेकफास्ट एन्जॉय कोता आनी आयज हांव ब्रेकफास्टाक कितें कोता जाण उत्तपम कोता. आनी उत्तपम हांवें सगळें वेज बी कातून दवरलोली, बॅटर हांवें कोन्न दवरलो. सो कोन्न दवरलो जाल्यार बऱ्या पडा आनी जाय तितलो काटा आनी थोडें मीठ घाता आनी मागीर हांव करूंक घाता उत्तपम जावं डोसा जावं तेश कोन्न. आनी रेमनानूय हायन गेलो, क्युबानूय हायन गेलो, कॅसी मात हायना, कॅसी ब्रेड दिवपा पडटा, चिकन घालन दिलो तेका, सो तें हायन गेलें. सो आतां मुगे ब्रेकफास्ट कोता आतां पयलो रेडी. हिंगा हांवें तवा दवरला आनी गरम जालें म्हणटकीर तें उदक हांवें स्प्रिंकल केला. बरें जाता स्प्रिंकल केल्यार तुका लागोंक वचना. आनी हांवें बॅटर केला, थोडें हांवें मीठ घायलेलें आनी दाट बी आहा जाल्यार उदक घालून हांव मिक्स कोता आनी अशें करून सारको बाकरे भाशेन सारको स्प्रेड करपा जाय. पातळ कोता आनी हांवें कॅप्सिकम घायलें, स्लायस केलोलें, श्रेडड कॅरट घातलें आनी आनियन घातलें स्लायस केलोलो आनी थोडोसो सांगा पीठ उडयतलें. तुमकां जाय जाल्यार उडोया नाल्यार चिली पसून उडोवपा आतां बारीक चॉप केलोली. आनी हांव घी घातलें. केन्ना कोत्ता हांव न्हू चटणी कोतालें कोकोनटाची, बरी लागताली. आनी अशें करून डोसा इसो जावं उत्तपम, मेंदू वडा बरें लागताय खावपा. आनी ब्रेकफास्ट बरो लागत न्हू, बरो वयता, दीस बरो वयतीसो. ब्रेकफास्ट बरो केल्यार दीस बरो वयता. जिंजर गार्लीक पेस्ट जायना म्हाका, सो आतां हांव लसूण सोलूंक घाता आनी हांव ही उदकां घातलें लसूण, कित्याक मातशें फास्ट जाता सोलून मेळटा तेका लागून. तुमकां जाय जाल्यार घालाय ना गायना काय. हांव घातां मागीर हांव न्हू बरी पुसतो ती टावल घेवन पुसतलें हें आनी मातशें गरम उदक कोतो. चड अशें करून हॉरीश करपा ना, लायटशें वॉर्म करून घातलें आनी हॉर अशें करून बॉयल वॉटर करून घायलें न्हू जाल्यार कितें जाता ती हें जाय न्हू बॉयल जायना येतली. तेशें करून कोन्ना मातशें लायट वॉर्म जाल्यार पुरो. ही लसूण न्हू 5 ते 10 मिनटां हांव रेस्टिंग घालता, मागीर सोलून बरी जाता. हिंगा हांवें जिंजर घेयलां, वॉश केलां, तेजें हांव स्कीन काडटलें. स्कीन काडना वॉश करपा ना. आनी हांव केन्ना न्हू जिंजर गार्लीक पेस्ट कोता न्हू हांव मेजरमेंट एशें करून घेता. आतां सद्या 300 लसूण आहा, 250 ग्राम आतां जिंजर घेयलां. इजिली पील जाता स्कीन कितको येता तिचोय जाल्यार न्हू उदकां गायना न्हू मातशें हार्ड येता ना न्हू. आतां ही चड न्हू तेका लागून हांवें उदकां घायल्या. थोडी बी आहा जाल्यार न्हू हांव जोबो उदकां घालूंक वचना. हांव मागीर हातीन कोता, एक 4 बी आहाय जाल्यार उदकां कितें घालूं. सो आतां ही चड आहा म्हाका उदकां घालूंक पडल्या आनी हांव बरी पुसतो ती. सो उदक नाक न्हू जिंजर गार्लीक पेस्ट कोतो जाल्यार उदक गायनाय. आतां हांव जिंजर चॉप कोता. चोपा थोडें आहा दिसता न्हू म्हळ्यार 250 ग्राम आहा तें.
सोडून 300 ग्रॅम आहा आनी हांव ऑयल घाता आनी ग्रायंड करता आनी मागीर हांव जिंजर ग्रायंड करतलें आलें तितूनूय तेल घाता आनी हांव ग्रायंड करतलें. जिंजर गार्लीक पेस्ट करता दोणान उदक घालून शिरपणा ऑयल घालपा जाय. ऑयल घायल्यान चड दीस वता आनी उदक घायल्यान ती रोखडी काड पोटा आनी पेडे जाता. हिंग धाकटें हांवें 4 बोल फील केलें चोय जिंजर गार्लीक पेस्ट डेली वेरा यूज जाता म्हगेलें आनी व्हडलें जार कंटेनर हांवें फील करता तो हांव फ्रोझन करून दवरतलें. हिंग 1.5 टेबल स्पून हांवें बेसन घेयला रोस्ट करता म्हळ्यार स्लो फ्लेमीचेर दोन रोस्ट कराय. हांवें बटाट घेयलाय 600 ग्राम हांवें आनी स्कीन काडटलें आनी एक्चुली एक करी कोता हांव सो करी ही सायज जाय ल्हान बटेटो येताय ती बरे बेबी बटेटो म्हणटाय तेज्यान बरें जाता म्हाका ते नाय म्हणटरी हांवें व्हडले घेयले मोटेले मातशे मिडियमशे आहाय आनी हांव तेंची पयलीं स्कीन काडटलें आनी व्हडले आहाय तेजें हांव काट करतलें काट करून हांव उदकांत घालून दवरतलें कित्याक उदकांत घालून दवरलें जाल्यार काड पडना आनी बेश्टें दवरलें जाल्यार रोखडें काड पडटाय ताका लागून हांव तेशें करतलें. आतां हें सोलून काडटा आनी मोटे आहाय ते हांव क्युब्सान काट करता. हांवें बटाट वॉश करता पयलें कित्याक ताका स्टार्च आसत न्हू तो भायर उडयता मागीर उदक घालून हांव दवरतलें. वन 4 टीस्पून हांव मास्टर्ड सीड घाता 1 टीस्पून क्युमन सीड 1/4 टीस्पून हांव फिनेल सीड घाता 2 बे लीफ ब्लॅक कार्डमन आनी 4 सांग घायले सुकलोल्यो. हो ड्राय होल मसालो मातशें भाजून घेता. हाफ टीस्पून हिंग घाता 2 मिडियम ऑनियन चॉप केलो हांवें हें पिया हांव बरो भाजून घेता. हिंग 1.5 टेबल स्पून हांव जिंजर गार्लीक पेस्ट घाता म्हळ्यार पिया आवाजून भाजून जाल ना सो हांव पोतून भाजूं लागता. हिंग हांव मसालो घाता 1 टेबल स्पून कोरिएंडर पावडर 1 टीस्पून टर्मरीक पावडर आनी 1 टीस्पून चिली पावडर. मिक्स 1 कप योगर्ट घाता फ्लेम मातशें बंद कोत्ताल्यार घुराय नाल्यार स्लो कोराय म्हळ्यार अशें करून हालोयत रावपा पडटा चाड मारीत नाल्यार फुटोता योगर्ट.
हिंगा हांवें काट करून दवरले न्हू ते बोटाट घात हिंगा ना मिक्स कोता आतां मिक्स करून जाल न्हू आतां बेसन घाता 1.5 टेबल स्पून रोस्टेड हें सो हांवें पयलीं रोस्ट केलो न्हू तें आतां हांव यूज कोता कित्याक घाताय जाणटू मातशें न्हू करी न्हू मातशें दाट जायन येता म्हूण आतां बरें मिक्स करून घेता हिंगा आतां उदक घाता तुमी कितू जाय तें घालाय मातशें मायजू घालाय चोडूय मायज घालूं वचनाका दिसतू घालाय मागीर कवर करून आमी कूक कोतलीं आतां सद्या आतां उदक घान हांव मिक्स कोतोलें हिंगा आतां आमी कवर करून आमी कूक कोरया बटाट मातशें जायन दिते हिंगा हांवें ग्रीन चिली घेयल्याय 3 ते 4 घेयल्याय तुमी कितू जाय त्यो घेयाय चॉप केल्याय त्यो हांवें थोडो गोडा उडयता गोड नाल्यार साखरे पसून उडयल्यार जाता मीठ उडयता मिक्स करता ग्रेवी चोयल्यार दाट जाल्या सो तुमी जाय जाल्यार उदक बी घालूं जाता गरम घालाय उदक आतां कसुरी मेथी घाता 1 टीस्पून मातशें क्रस्ट करपा जाय कोरिएंडर लिव्स घालया आनी मिक्स करता ही रेसिपी नांव कितें जाणटू योगर्ट बटेटो करी आतां ही करी जाली सो आतां स्विच ऑफ कोता फ्लेम केन्ना आमी एसो करी जावं चोण्या भाजी खावपा जाय आनी हिंग जाणाय तुमी कितें हिंग चोड चिकना मांस चोड खाताय आनी एसो तो करी मेळ्ळी न्हू जेवण बरो वयता जावं चोण्या भाजी करी जावं बेस्ट येता जेवण कांय नुस्तें ना जाल्यार पसून कोता येता आज हांवें रेसिपी शेअर केली न्हू ती मातशें गोड आहा मोठ आहा तीख आहा बरी लागता आनी तुमी ट्राय करा आनी म्हाका मागीर सांगाय केस जाली ती आनी हो व्हिडिओ हिंगासो हांव काबार कोतां नेक्स्ट व्हिडिओ हांव मेळटोलें बेगीनूच आनी काल जाणतान मोग आसूं कीप स्मायलींग एंड ऑलवेज मेक अ वंडरफूल मेमरीज